Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Argan Jesu. Argan Jesu. Oglab Jesu. Oglab Jesu. Stuti Jesu. Stuti Jesu. Aradan Jesu. Aradan Jesu. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Sumyan Jesu. Sumyan Jesu. Aicha Disa. Aicha Disa. Hangasar. Hangasar. Amka sakrank. Amka sakrank. Yeonku fawkille gadi. Yeonku fawkille gadi. Amidu gar gandita. Amidu gar gandita. Potoda ved. Potoda ved. Tujhe sangata. Tujhe sangata. Ami kursunga apekshita. Ami kursunga apekshita. Sumyan Jesu. Sumyan Jesu. Amche. Amcha kuटुंबाचेर. आमच्या कुटुंबाचेर तुझे आशीर्वादांगा. तुझे आशीर्वादांगा. तुझे उताराई कोंको. तुझे उताराई को. त्या उतराप्रमाणे सोलोंको. त्या उतराप्रमाणे सोलोंको. दायसली कृपा. दायसली कृपा. आमकांदी जेजो. आमकांदी जेजो. अर्गान जेजो. अर्गान जेजो. ओगलाब जेजो. ओगलाब जेजो. स्तुति जेजो. स्तुति जेजो. आराधन जेजो. आराधन जेजो. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Praise you Jesus. Praise you Jesus. अर्गान जेजो. अर्गान जेजो. ओगलाब जेजो. ओगलाब जेजो. स्तुति जेजो. मत्तेवाच्या वंजलांत 11व्या अध्यायान 28व्या वाक्यात जेजू म्हणटा या म्हजे सरसीन समेस्त तुमी कश्ट केले न्हू वजन वयतले न्हू हांव तुमकां विशेव दितलो आज जेजू आमकां म्हणटा तुमी समेस्त पयस पयस रावलेले न्हू तितके म्हजे लागीं येया म्हणटा देखून पुरा लागीं येया हांव न्ही जेजू आपयता तुमकां मुखार या मुखार या मुखल्यो बसका फील करा दयकन मुखार या जेजू आमकां सगळ्यांक आपयता ताच्या गोपांत आपयता ताचे संगी रावंक तो आपयता ताचे आशिर्वाद घेवंक आपयता आमी सकट जेजू सांगता थोडो वेळ रावया ताची स्तुती करया ताचें उतार आयकुया ताचो आशिर्वाद घेवया आनी आज हो थोडो वेळ देवान आमकां हांगासर येवंक फोव केल्ले खातीर देवाक आमी अर्घ दिवया भाऊ बहिणो देवाचें उतार आमी आयकुया लुकास एवंजेल 12 अध्याय वाक्य 35 तुमचे कमर बांदा तुमचे दिवे पेटोवन धरा आपलो धनी पाटयेंकारा येवन दारार बडयतना तक्षण तें दार उक्तें करतल्या साकरा बरें तुमी जाया लग्नाच्या जेवणाक गेल्लो आपलो धनी केदाळा पाटी येता गाय म्हणून ताची वाट पळोवनूच ते साकोर राखून रावतात आपलो धनी पाटी येतना जागे रावन तयार आसा ते साकोर बागीस सई खरें हांव तुमकां सांगता तो धनीस आपलें कमर बांदतलो तांकां जेवणा बसोवन मोदें भोंवून तांची सेवा करतलो आपलो धनी मोद्यानेर वा फांतेर येतना जागे आसा ते साकोर बागीस सई उगडास दवरा सोर अमक्याच वेळार येता म्हूण घरचो धनी जाणा आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपलें घर पडूंक तो सोडतो ना देखून तुमी आयती रावा कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनशा पोत येतलो देवाचें उतर हें दयकन बसा भाऊ भयणो सकाळीं धंदो उपरांत आमी हांगासर समयाचें आराधन केलें आतां थोडो वेळ देवाच्या उतराचो नियाळ आमी करया आमी क्रिस्त येण्याच्या काळार आसा एडवेंट म्हणटा आमी क्रिस्ताचें पयलें येणें 2021 वर्सां पयलें जालां मनशाचें रूप घेवन मनशा मदें मनीस जावन जेजू ह्या संवसारांत आयला ताचें दुसरें येणें जातलें म्हूण जेजून आमकां ऑलरेडी सांगलां हांव परत्यान येतलो म्हणून तर खंयच्या येण्याक आमी आतां आत्रेगून आसा ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळार खंयच्या येण्याक आमी क्रिस्त येण्याचो काळ 1 वर्सा हो येता न्ही वॉट इज दॅट क्रिस्त येणें खंयचें येणें तें क्रिस्त येण्याचो काळ म्हळ्यार जेजूच्या खंयच्या येण्याक आत्रेगून रावचो काळ क्रिसमस फेस्ताक तयारी करचो काळ की खंयच्या येण्याक तयारी करचो काळ भाऊ भयणो ह्या विशयांत थोडो नियाळ तुमकां हांव दिवंक अपेक्षिता जेजू मनीस जावन ह्या संवसारांत आयला देवान ताची बसवणी पडल्या देखून सोम्याचे 4 येणी आसात 4 ताचे ह्या संवसारांत येणें जाता पयलें एक येणें ऑलरेडी जालां न्ही 2021 वर्सां पयलें जेजू संवसाराक आयला दॅट इज द फर्स्ट कमींग सेकेंड कमींग जेजून बसयलां आय वील कम अगेन वंजेलान मस्तू कडेन सोमयान सांगलां
जुवांच्या वांजेला 14व्या अध्यायान जेजू म्हणटा तुम्ही कळवळचें सोडा, तुम्ही कंत करची सोडा. हांव आतां बापा लागीं वेता. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. नातलीं जाल्यार हांव पयल्यान तुमकां सांगतो, हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करता, एक कूड तयार करता आनी परत्यान हांव फाट येता आनी म्हजे संगत हांव तुमकां आपोवन व्हरता. स्पश्ट आसा जेजू परत्यान येता म्हणून. धर्मदूताच्या कृत्यांत पयल्या अध्यायान आमी पळयता ॲक्ट्स ऑफ द एपोस्टल चॅप्टर 1. जेजूच्या पुनर्जिवनपणाच्या वेळार पुनर्जीवन जावन तो सर्गार चडटा आसतना थंयसर ते शीस मळबागत पळोवन आशिल्ले. जेजू तांचे मदलो उबान वेलो आनी ते मळबागत पळोवन आशिल्ले. आनी तो वळ धर्मदूताचे कृत्यां 1:11 वाक्य ते देवदूत तांकां दिश्टी पडले आनी म्हणाले, गलिलेच्या मनशानो, तुमी अशे मळबाग दिसला आनी उबी रावल्यात कित्याक? हो तुमचे मदें वयर उखलून वेला तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गार सोडून वेतना पळयला तसोच परत्यान येतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून बाबा भयणीनो, जेजूचें पयलें येणें जालां. जेजूचें दुसरें येणें जातलें. आनी जेजू सदांच आमचे मदें येवनूच आसा. इज ऑलरेडी कमिंग. आमचे मदें तो येवनूच आसा. ह्या विशयान आमी चडीत नियाळ करया. आनी एक येणें ताचें वैयक्तीक येणें जेन्ना आमचें अंत ह्या संवसारान जाता त्या वेळार तो आमकां वैयक्तीक रितीन भेटोवंक येता. सो फर्स्ट कमिंग, सेकंड कमिंग, our personal meeting of the Lord, and every day is coming. English and the Kantara Sanangi, have you heard his silent step? He comes, ever comes. आमकां मस्तू जाणांक बाबा भयणीनो ह्या जेजूक वळखूंक इल्लेशे आमी फाटीं. दिसपट्टें जेजू आमकां दुसऱ्या सन्निवेशान येता त्या जेजूक भेटोवंक आमी आयतीं जावया. देखून ताचें पयलें येणें जेरेमिया प्रवादीचो ग्रंथ 23 अध्याय 14 ते 16 वाक्यान ही बसवणी पयल्या येण्याची. आद्वेंताच्या आयतारा पयल्या आयतारा वाचप तुमी आयकलां इगर्जेन. तुमकां कितले उडास आसा हांव नेना. पळया, हांवें इस्रायलाच्या आनी जुदाच्या घराण्याक भास दिल्ली ते पाळचे दीस येतले. देवान एक बसवणी केल्ली. इस्रायलाच्या घराण्याक जुदाच्या घराण्याक एक सोडवून दार धाडटा. ते दीस जाले. त्या दिसांनी आनी त्या वेळार हांव दाविदाक एक प्रामाणीक फांटो फटाशें करतलो. तो देशांत न्यायनीत आसा करतलो आनी सगळो संवसार, सगळें जेरुजलेम भिरांती विणें चलतलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून सर्वेस्परान बसवणी केल्ली ताच्या पुताक ह्या संवसारीन धाडटलो म्हणून. आनी तो दाविदाच्या त्या घराण्या फुटुल्लो फांटो जावन आसा जेजू क्रिस्त. इजाया प्रवादीचो ग्रंथ 7 अध्याय 14 वाक्य. आयजाया चॅप्टर 7 वर्स 14. पळया, एक आंवकारसली गर्भेस्त आसा. सोम्याच्या पयल्या वेण्याशांत केल्ले बसवणे तुमचे समोर हांव दवरता. जेजू येता म्हणून सडनली येवना तो. God has promised him. Ever since the generation, देवान बसवणी केल्ली. देखून इजाया प्रवादी मुखार सरेस्पदे उलयता, पळया एक आंवकारसली गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हूण आपयतले. तशें म्हळ्यार देव आमचे संगता म्हूण अर्थ. God has promised that God will send his son. ताच्या पुताक ताणें धाडटलो म्हणून ताणें बसवणी केलें. वो प्रवाद जेजू थंय जारी जाला बाबा भयणो. जेजून दाविदाच्या घराण्याचो एक फांटो जावन जेजूच ह्या जेजूकूच ह्या संवसारीन धाडला. सोडवून धाडतो जेजूच इमॅन्युएल. देखून लुकाचो एवंजेल 1 अध्याय 26 वाक्य तावन 30 आनी 8 वाक्य पर्यंत गब्रियल बोडव्यान मरयेक हीच बेडलेलें घडीत. थंयसर गब्रियल बोडवो म्हणटा, तूं गर्भेस्त जातली. कोण ती गर्भेस्त जातली? एक आंवकारसली. इजाया प्रवाद्यान बसयल्लें तें.
आनी एका पुता प्रसूत जातली आनी ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिजय कित्याक तो वर्तो जातलो परमोन्नतचो पूत म्हूण ताका आपयतले ताचे पुर्वज बापा दाविदाचे राज्य आसा आनी सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी इस्रायलाच्या कुळयांच्या संततीचेर ससनाचा ससनाक तो राजवट चलयतलो पळया केल्ली बसवणी दाविदाच्या घराणे एक फांटो फुटाशें करतलो म्हणटा जेरेमिया प्रवादी मुखान देव आनी हांगासर दाविदाच्या घराण्याचे राजवट की चलयतलो म्हूण गब्रियल बडवो मरियेक स्पश्ट करता अशें म्हणटा आसतना होच तो प्रभात आनी तसो प्रभात आमी पळयता माथ्यू वाचन पयलो अध्याय 18 वाक्यातावन 26 वाक्या पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 18 to 24 आनी थंयसर जुजेक बडवो दिश्टीक पडोवन सांगता जुजे कळटा मरी गर्भेस जाल्या तांकां करार जाल्लें लग्न जावंक ना आनी जुजे म्हणटा मोती दीस हांव सोडतां मरयेक हांव तिका पकीत हाडिना त्या दाडा बडवो तसो बडवो कोणाक दिश्टी पडलो मरयेक दिश्टी पडलो जुजेक दिश्टी पडटा आनी म्हणटा जुजे मरयेक तुजे पतीन कन तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका कित्याक तिचे ती गर्भ संभव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला ती एका पुताक प्रसूत जातली आनी तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दिजें जें कितें गब्रियल बडव्यान मरयेक सांगलें तेंच उतार गब्रियल बडवो जुजेक सांगता आनी हें पूर्ण जालें इजाया प्रवाद्या मुखान सांगिल्लें तें थंयसर आसा एक आंवकार चली गर्भेस्त आसा आनी एका पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणटले इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगात म्हूण अर्थ पवित्र पुस्तकाची आमकां समजून आसा जय भावा भयणीनो कितें सकट देवान बसवणी केल्या आपूण एक सोडवणदार दितलो सोडवणदार मनशा कडची सोडवण करतलो तो प्रामाणीकपणे नीत करतलो हे सगळें जेजू थंय जारी जालां भावा भयणीनो आनी जुवांव आमकां आयिल्ले सडीत मापान हें पयलें येणें कितें म्हणून स्पश्ट करता जुवांवचो वांजेल पयलो अध्याय वाक्य 1-14 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 to 14 कितें सांगता जुवांव थंयसर गब्रियल बडव्यान इज बियाडले घडीत दिना जुवांव थंयसर प्रभात उल्लेख करिना जुवांव देवाच्या जाणवायेचो सागोर तो देवाच्या काकुळतीचो मोग ताणें अनुभव केलो तो म्हणटा एका विचित्र रितीन क्रिस्ताचें येणें जालें म्हणटा आदे काळा परवें शब्द आसलो तुमी वांजेल कळीच आसाचे तुमकां तो शब्द देवा सवे आसलो तो शब्द देव जावन आसलो तो शब्द मनीस जालो वाक्य 14 तो शब्द मास जालो मनीस जालो आमचे मदें जियेलो आनी सतान आनी खुरपेन भरलेली ताची महिमा आमी देखली प्रेज द लॉर्ड सो द वर्ड ऑफ गॉड बिकमिंग ह्युमन पर्सन जेजू म्हळ्यार देवाचो शब्द हांवें सांगिल्ले विशय समजता ते तुमकां जुवांव इल्लोसो देवाचो मोग आसो आपोस्तल देवाचो मोग अनुभव देखून तो ताच्या पयल्या पत्रांत ते सांगता 2 पटी देव म्हळ्यार मोग गॉड इज लव देखून मनीस शब्द मोग मनीस जालो व्हेरी सिंपल शब्द द वर्ड ऑफ गॉड अँड द लव ऑफ गॉड टूक द ह्युमन फॉर्म मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो हें पयलें येणें समजलें गे पयलें येणें ऑलरेडी जाला प्रभाद्यान मुखार देवान केल्ली बसवणी जारी जाल्या देवाचो शब्द सुरवेर आसलो देवा सवे ताचे सवे सर वस्तू रचीत जाल्ल्यो ताचे वेने रचिल्ली एकच वस्त येवंक ना आनी हो शब्द मरयेच्या कुसव्यांत मनीस जाला शब्द आसलो मास जाला आमचे मदें जियेला ह्या संवसारांत तो जियेला देखून बाबा भयणीनो जेजू करोस ह्या संवसाराक आयला ऑल ऑफ यू बिलीव दीस हाव मेनी ऑफ यू बिलीव इन दीस हें पयलें सत देखून सतमंता म्हणल्या मागण्यांत आमी उसारचें पयलें सत देव बाप सतमंतान देवाक आनी ताच्या एकल्याच सर्गा आनी संवसाराच्या रचणाराक आनी ताच्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ता पूण जेजू विशयान सांगिल्लें पवित्र पुस्तकांत उगडापय जाल्लें पुरो थंयसर आसा तो पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कर्माची उदारी मनीस घेवन ह्या संवसारांत आयलो ताणें पोंस पेला ताकाल कश्ट सोंसले तो मेलो मेल्ल्या मदें जेवलो जिवन जालो हें सगळें बाबा भयणीनो पवित्र पुस्तकांत आसलेले प्रमाणे जालें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून जेजू संवसारांत आयला
तो ह्या संवसारांत जियेला आनी तो आनी कश्ट मरण सोंसल्यात तो पुनर्जीवन जाला आनी सर्गाक सोडला म्हणून दिस इज सेकंड कमिंग दिसता न्ही. दिस इज द फर्स्ट कमिंग ऑफ आवर लॉर्ड. इज ऑलरेडी विथ अस. तो आयला संवसारांत. आतां ताचें दुसरें येणें सेकंड कमिंग ह्या अद्वेंताच्या वेळार इल्ली समजणी बरी म्हणून दिसता. सेकंड कमिंग महिमे बरीत येणें ताजें जावचेर आसा. केदाळा एनीबडी ऑफ यू नो केदाळा आमी नेणाव. ह्या विशयांत देवदूतानच सांगलां म्हळ्यार आमी तुमकां वाचलें धर्मदूताचें कृत्य 1 अध्याय 7 आनी 11 भाग. गलिलयाच्या मनशानो तुमी अशें मळबाक दीस लावन कित्याक उबे रावल्यात. वाय आर यू लुकिंग अप टू हेवन. कित्याक तुमी उबे रावल्यात. तुमच्या मदलो वयर सोडून वेला तो जेजू जसो तुमी ताका सर्गार सोडून येतना पळयला. ही वील कम अगेन. आमच्या बबर्ताच्या उसारण्यान आमी म्हणटा तो मेलो तो सर्गार सोडलो जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक परत्यान येतलो. ही वील कम अगेन टू जज दी लिव्हिंग एंड द डेड. सो दिस इज द सेकंड कमिंग बट वी डोंट नो. तेसलोनिकाकारांनी चिंतलें जेजू येता म्हण तांकां कोणें सांगलें काम करचें सोडलें आनी ते सोम्याचे येण्यार राखून रावले. सोमी तांणी चिंतले बरी येवंक ना. आतां 2021 वर्सां जालीं आजून तो येवंक ना. केदाळ येता म्हाका ताणें वैयक्तीक रितीन सांगूं ना. तुमकां कोणाक सांगलां जाल्यार म्हाका गुर्तू ना म्हाका सांगा. नोबडी नोस दॅट सेकंड कमिंग. पूण तो येता तो खंडीत भाव देखून लुकास एवांजेल 21 अध्याय वाक्य 25 तावन 28 आद्वेंताच्या पयल्या येताराचो वांजेल. मनशा पोतू व्हडा महिमेन कुपांचेर आयिल्लो तुमी पळयतल्यात आनी थंयसर कितें घडटलें म्हणून स्पश्ट सांगलां भाव बीन. लुकास एवांजेल 21 अध्याय चॅप्टर 21 लूक चॅप्टर 21 थंयसर आमी पळयता सुर्याचेर वाक्य 25 आनी चंद्राचेर कोणान दिश्टीक पडटल्यो. भुंयचेर दर्याचे आनी उसामल्लारांची गाज आयकून लोक भियान कांगाल जातलो. अंतराळाच्यो सक्त्यो सुलगतल्यो जाल्ल्यान संवसाराचेर कितें घडोवंक आसा कोण जाणा म्हूण चिंतून मनीस भियान शिरी सुकतले. आनी तेदवां मनशा पोतू वर्ते पदवेन महिमेन कुपांचेर आयिल्लो दिश्टीक पडटलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. द लॉर्ड वील कम अगेन इन ग्लोरी. महिमे बरीत कूड घेवन तो येतलो. पयलेंचे बरी मनशाची कूड घेवन तो परत्यान येना उडास दवराय. दॅट इज ऑलरेडी एस कम. मनीस जावन आमचे मदें तो आयला. ही हॅज बिकम लायक अस. देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा पाताक मात्र सोड न्हू ह्या सगळ्यान आमच्या गतीन तो जियेलो. ही हॅज बिकम जस्ट वन ऑफ अस. आयचो वांजेल पळय स्नानीक जो आयलो उपास करतलो मागणें करतलो आरण्यांत जियेतलो. लोक ताका सैतान लागला म्हणटले. जेजू आयलो आमचे बरी सगळ्यांच्या घरा येतालो. तो खातालो जेवतलो गम्मत करतलो. लोकां सांगाता बरसोन जियेतलो. आनी लोक ताका म्हणालो एक पिवनो सुंगाकारांचो पातक्यांचो इश्ट. जेजू आमचे बरी मनीस तो जियेलो. कालें सोड न्हू पाताक एक मात्र सोड. देखून जेजू तो ह्या संवसारांत आयला आनी ताचें दुसरें येणें जातलें म्हणून आमी पात येता आनी सतमंता म्हणल्या मागण्यांत आमी उसारता. तिसरें येणें बाबा भयणीनो जेजूचें वैयक्तीक येणें म्हज्या जिणयेंत तुमच्या जिणयेंत तें केदाळा म्हूण आमी नेणाव. लुकास एवांजेल 21 अध्याय 30 आनी 4 वाक्यातून 30 आनी 6 वाक्या पर्यंत. लूक चॅप्टर 21 वर्स 34 to 36. तुमचेर 17 दोळो दवरा. फेस्तां करच्यांत आमाल पिवण्यांत गम्मत मारच्यांत तुमचो वेळ करची नाकात. हा संवसार तातूंत आसा न्ही. आमचे संभ्रम पळया तातूंत कितली आध्यात्मिकता आसा. आमचे रोस पळया तातूंत कितली आध्यात्मिकता आसा. आमचे पयले कुंभार पळया तातूंत कितली आध्यात्मिकता आसा. तुमचे विशयान सांगचें न्ही हांवें. तुमी कांय सादी कार्यक्रमां करतात कोणा जराल तातूंत कितली आध्यात्मिक. इन वीच थिंग्स वी आर बिजी वीथ. इन वीच थिंग्स वी आर प्रिपेर्ड वीथ. खंयच्या संगतीक आमी चड गमन दिता. जेजू जागयता
फेस्तां मारच्यान गम्मत करच्यान आमाल पिवण्यान ह्या संवसाराच्या रटावळेनी मेतेर जायनाका. तुमचे अंतस्करणांत धाड्डी जातीत आनी तो दीस चिंतिनांतल्या दिसा तुमचेर फास म्हणलेली बरी येत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. देखून बाबा भयणीनो आमकां जागृत रावंक जेजू उलो दिता. आनी आज आमी वाचुल्लो वांजेल बाबा भयणीनो लुकास वांजेल 12 अध्याय वाक्य 35 ते 40 पर्यंत जेजू म्हणटा तुमची कमरां बांदा, तुमचे दिवे हातांत पेटोवन धरा आनी लग्नाच्या जेवणाक गेल्लो धनी केदळा पाटी येता काय म्हणून ताची वाट पळोवन राखून रावता त्या साकरा बरें तुमी जाया. हांगासर कितें अर्थ बाबा भयणो? तुमचे कमरां बांदा, तुमचे दिवे पेटोवन धरा. वॉट डज इट मीन? वॉट डज इट मीन? निर्गमन ग्रंथांत 12व्या अध्यायांत सर्वेस्पर देव पास्कांचे जेवण कशें जिविजेगी म्हूण तो ताणें आदेश दिल्लो. तुमच्या पेंकटाचो पाटो बांदा, तुमच्या हातांत दांडो धरा आनी तुमच्यो वणो घाला आनी हें जेवण जेवन तुमी पै नाक वेतल्या बरी भायर सरतले बरी तुमी जिविजे. कित्याक पाल्याच्या राती तुमी हांगांतल्यान भायर सरतल्यात. तांकां देवान दिल्ली जाणवाय जेजू आमकां आमच्या निमाणे घडये आमी कशें राखून रावप जाय. कमरां बांदची म्हळ्यार सतान नितीन प्रामाणीकपणान चलचें, सत उलोवचें, नितीन चलचें, मोगान चलचें, पेल्या कडेन एजेस्कन चलचें, सता नितीन चलचें. कमार बांदचें म्हळ्यार वी आर रेडी टू फायट फॉर दी जस्टीस. दिवे पेटोवन धरचे म्हळ्यार कालें. आदीं बरो आमी मिसाक येताना क्रिस्मस राती मिसा येताना सूट धरून येताले. हांव न्ही आदीं बरो बॅटरी टॉर्च नातले, म्हाका आवड आसा. सूट धरून येताले कित्याक उजवाड येताले. तुमचे दिवे पेटोवन धरा. वॉट डज इट मीन? तुमचे दिवे पेटोवन धरा म्हळ्यार तुमचो भवार्थसो दिवो पेटोवन धरा. सोम्यान सांगलां न्ही हांव परत्यान येतालो तेन्ना संवसाराचेर म्हाका भवार्थ पळोवंक मेळात म्हणून तुमी चिंतात काय? आतांच पळोवंक मेळना न्ही. आमची भुरगीं पळय हे कोरोना आयल्या उपरांत लॉकडावन जाल्या उपरांत ऑनलायन क्लास सुरू केल्या उपरांत वेर इज द इंट्रस्ट ऑफ द चिल्ड्रन? कितले जाणां भुरगीं मिसाक येतात मीस सुरू जाल्या उपरांत? कितल्या जाणां भुरगीं दोतोनेचे इंट्रस्ट आसा? खंय आसा आमची आध्यात्मिकता बाबा भयणो? पोरयेकली आवय म्हणजे सरची तिच्या 8th स्टँडर्डाच्या भुरग्याक आपोवन हाडून आयली. सगळो दीस मोबायल एडिक्शन. इवन वेन दी पेरंट्स आर स्लीपिंग ही सीज वेन दे आर अस्लीप ही इज गेटींग अप आनी ऑन करता मोबायल आनी मोबायलाचेर वाचता. कालें पळयता आमी नेणाव. कितले पेरंट्स आज रडटात. बाबा भयणीनो एका रितीन आज आमी मस्त जागृत रावचे दीस उदेल्यात. आमच्या भुरग्यांक आमच्या युवा जणांक आध्यात्मिकता उणी जाल्या. संवसाराच्या संगतीन आमी मेतेर जाल्या. हांव देखून जेजू म्हणटा भवार्थसो दिवो पेटलोलो सांबाळा. कोणें भवार्थसो दिवो पेटलोलो सांबाळचो तुमच्या घरांत? हू इज रेस्पॉन्सिबल टू कीप अलाइव द फेथ? यू पेरंट्स. दिसपट्टे मागणें करचें. म्हाका गुर्तू ना तुमच्या भुरग्यांक सांगाता तुमी घरांत दिसपट्टे मागणें करतात की सक्कट सांगाता मेळोवन मागणें म्हणचें, देवाचें उतार वाचचें. बाबा भयणो हे ह्या दिव्याक हें पुरात तेल आमी घालीचें. मागण्याचें तेल, देवाच्या उतराचें तेल, बोक्सानाचें तेल, काकुळतीचें तेल, माया मोगाच्या कड्ण्याचें तेल घालून तो दिवो पेटोल्लो सांबाळल्यार आमकां केन्नाय मरना येवं. आमच्या वैयक्तीक येणे केदाळा येवं त्या आमकां भिरांत आसचें ना बाबा. देखून जेजू आमकां वैयक्तीक रितीन भेटोवंक येतालो म्हणून आमकां सांगलां. देखून खंयच्याय एका मरणाच्या सेरेमनीक हजर जाता आमी देवाचे उतार आयकता बाबा म्हण आमचो कायदो पाळून येवचें न्ही. मरना वचोन पापसू खावन च्या पिवन येवचें न्ही. वी हॅव टू रिमेंबर आवर लास्ट डे. आज ताका फाल्यां म्हाका. आमी मस्त मरणाक हजर जाता न्ही. मरणाच्या मिसाक वॉट आर वी डुईंग देर? कितें आमी करता? आमचो कायदो पाळटा म्हण येता हांव. देखून जेजू म्हणटा तुमचो दीस तो केदाळा म्हूण तुमी नेणान
पूण तो दीस येतलोच. देखून क्रिस्ताच्या वैयक्तीक येण्याक आमी सदांनी तयारी करया भाव भयणीनो. आमची खंबरां बांदया, आमचे दिवे हातान पेटोवन धरया, आमचो भवार्थ जिव सांबाळया, आमच्या घरान दिसपडते मागणें करया, आमच्या घरान दिसपडते देवाचे उतार वाचया, आमच्या घरांत भवार्थाचे दिवे पेटलेले आसूं दी, आमची भुरगीं भवार्थान वागोवन दीत आनी केन्नाय आमकां देव मेळो घेवन दी, वैयक्तीक रितीन आमकां मेळो घेवन दी. आमी त्या शाण्या बुद्दवून साकरा बरी कसलो केदाळा घरचो धनी येता तो सांगाना, सकाळीं येता गे दनपारां येता गे बांदरे सांगाना, तो केन्नाय येवंक पुरो. आमी तयार आसले पळयतस आमकां तो ताज्या सांगाता व्हरतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी माने येणे भाव भयणीनो, आमचे दिसपडते येणे सोम्याचे एवरी डे इज कमींग. हर एका दिसा तो येता. ताजे पयलें येणें जालां, दुसरें येणें खंडीत जातलें, एक दीस येतालो तो दीस, आनी वैयक्तीक येणें तें जातलेंच बाबा भयणीनो. एक दीस तो येतलो, म्हाकाय तुकाय तो येतलोच. पूण तरी जेजू ताच्या पयल्या येण्या वेळार ह्या संवसारांत आयिल्लो तो, आनी ताच्या दुसऱ्या येण्या वेळार येता म्हूण सांगलो तो बाबा भयणीनो. हर एका दिसा विविध रितींनी विविध रुपांनी आमचे थंय तो येता. ह्या जेजूच्या दिसपडटे येण्याक आमी तयार आसांव गी. विविध सन्निवेशांनी, विविध संदर्भार, विविध रुपांनी, विविध मनशां मुखांतर आमकां मेळो घेवच्या क्रिस्ताच्या येण्याक आमी कशें तयारी करचें. दीस इज एडवेंट. हें जावन आसा क्रिस्त येण्याचो काळ. हर एका दिसा जेजू आमकां भेटोवंक येता भाव भयणीनो. प्रमुख जावन 3 रुपांनी जेजू आमकां भेटोवंक येता. पयलें आमकां तो भेटता ताचे ह्या सोबीत सृश्टेन. हो सगळो संवसार ताणें रचला. ह्या संवसाराच्या सोबायांत देवाची पावलां आसात. देखून आमी म्हणटा न्ही, ये सर्वेस पोरा सृष्टी रचणारा, मनशा करणारा, महिमानंद तुका वर्ण कशी हांव सोबाय तुजी, गायता सदा हांव स्तुती तुजी. हर एका दिसा भाव म्हण देवाक आमी दिनवासी जाय. देवान मनशाक जाय तितलें ह्या पृथ्वेन दिलां. रूख झाडां दिल्यांत, सुकणीं सवजां दिल्यांत, फूल फळां दिल्यांत, वखदांचे पुरा रूख दिल्या. हर एक संगत देवान दिल्या. आनी आमी थोडे फाटी मोन्या बरी उलयनासतना रावचें न्ही, केप्या बरी समयाचो थोडो आयकन रावचें न्ही, कुड्या बरी आमी कुड्डे जावचें न्ही भावा भयणीनो. देवाच्या ह्या सृश्टेंत देवाचो हात, देवाची पावलां आसात ते आमी पळोवंक जाय. देखून ह्या सृश्टेंत सोम्याक आमी सोदल्यार सोमी दिसपडटे आमकां मेळटा. दुसरें, भाव बांदवपणाच्या मोगाच्या एकठारांत, कुटुंबांत, वाड्यांत, फिरगेजेंत, कश्टोंच्या भावा भयणी थंय दुर्बळ्यांतय जेजू आमकां मेळटा. खंयसर 2 वा 3 म्हजे नांवे सांगाता मेळटात, थंयसर हांव आसा म्हूण जेजून सांगलां. देखून क्रिस्मसाच्या वेळार आमी गांवचे एकांतर आहा न्ही, ल्हाना भावां भयणी थंय मेळ्ळो जेजू म्हजो बाळमोर येसो. गर्दराच्या कोट्यान मात्र जेजूक पळोवंक आमी विचारता. ताणें फॅशनाचो कोणाचो गर्दराचो गोठो बारीक सोबीत इगर्जेनी कितले पयशे कसून गर्दनाचे गोटे करतात. गर्दनाचो गोठो जेजू जल्मले एक प्रतीक मात्र. ह्या क्रिस्मसाच्या वेळार जर तर तुमच्या कनिश्ट भावां भयणी थंय तुमी जेजूक पळयतात, तांचे ती तुमकां जेजूचें रूपणें दिसता. तुमच्या घरान येवच्या दुबळ्या धाकट्यांक तुमी कांय तरी हात उखलून दितात. दॅट इज क्रिस्मस. क्रिस्मस म्हणटात आमी व्हडलें बैलें लायटींग जिगबीग जावन क्रिस्मसाचो मूड बैल्यान आसल्यार पावना. आमच्या आंतरीक जिणयेंत, काळजाच्या गुंडायेंत आमी कितें तरी दुबळ्यांक आमी केल्ल्याचो सदोच आमकां आसल्यार जेजू आमच्या काळजांत जल्मून येता भाव भयणी. देखून जेजू आमच्या भाव बांदवपणाच्या एकतरान थंयसर खंयसर मोगाचो समुदाय आसा, थंयसर देव आसा. खंयसर मोग आसा, तुमी सांगा म्हाका गुतूना, म्हाका म्हज्या जिणेर मोग केला. खंयसर मोग आसा थंयसर देव आसा, खंयसर देव आसा थंयसर मोग आसा. सांजू हांव ताच्या पयल्या पत्रान स्पश्ट सांगता, जो कोण म्हजो मोग करता हांव आनी म्हजे उतार पाळटा तो
ताचे थंय हांव येवन वस्ती करता. देखून भावा भयणीनो, देव म्हळ्यार मोग. क्रिसमस मिन्स देवाच्या मोगाचें फेस्त. गॉड इज नथींग बट सेल्फ कम्युनिकेशन ऑफ लव. आनी जर तर आमच्या काळजांत मोग ना, जर तर बैलो आडंबर मात्र आसा, देर इज नॉट ए क्रिसमस. तेंकां आली बैलो आडंबर मात. म्हज्या काळजांत जर तर एक नितळ मोड नितळ काळीज म्हणजे थंय आसा, म्हाका पेल्याचो हुस्को आसा, म्हज्याच घरांत पयस वेचचें नाका, म्हज्याच घरांत हें मोगाचें वातावरण आसा. सक्कड मोगान जियेतात. घोव बायलां, आवय बापाय, भाव भयणी सक्कड मोगान जियेतात. थंयसर जेजू आसा. तो क्रिसमसाच्या दिसांत येना. देखून भाव भयणी, आज आमची बैली आचरणाच्या किसड आमचे आंतरीक काळजाची नितळाय जाय. देखून जोहांचो एवांजेल 14 अध्याय 23 वाक्य. जेजू म्हणटा, जो कोण म्हजो मोग करता, म्हजे उतार पाळटा, तो वळ म्हजो बापूय ताचो मोग करता, आनी आमी दोगूय ताचे सुसीने वस्ती करतले. हांव देवाचो मोग करून देवाचे उतार पाळटले आनी थंय जेजू खुद्द येता. देखून देवाच्या उतराच्या ध्यानांत जेजू आमच्या लागीं उलयता बाबा भयणीनो. देखून देवाचे उतारच जेजू. शब्द मास जालो, शब्द मनीस जालो. वेन वी रीड द वर्ड ऑफ गॉड एवरी डे, मोगान आमी देवाचे उतार वाचल्यार, भक्तीन देवाचे उतार वाचल्यार, ध्यान केल्या देवाच्या उतरांत, कोण आमच्या लागीं उलयता? जेजू आमच्या लागीं उलयता. जेजू आमच्या लागीं उलयता बाबा भयणी. देवाचे उतार वाचता आसतना जेजू आमचे लागीं. देखून जेजू देवाचो शब्द, देवा बापाचेंच उतार, शब्दचो मास जालो, मनीस जालो. केदाळ आमी देवाचे उतार भक्तीन वाचता, नियाळ करता. जेजू आमकां भेटोवंक येता. जेजू आमकां भेटोवंक येता. देखून ह्या सृश्टेंत ताणें रचलेल्या सृश्टेंत, ताणें रचलेल्या मनशांत केदाळ आमी माया मोगान जियेता. आमच्या मनशा मुखान जेजू भेटोवंक येता. केदाळ आमी देवाचे उतार वाचता, भक्ती नियाळ करता, जेजू आमचे लागीं उलयता. आनी बाबा भयणीनो, दिसपट्टें जेजू आनी एका विशेश रुपान आमचे मदें येता. खंयचें रूप तें? पवित्र युक्करिस्त. जो क्रिस्तियानाचो काळ आदीं आसलो, आतांय आसा आनीक आसतलो, पूण हें दिसपट्टें येणें सदांच जाता. पवित्र युक्करिस्तान जेजू आमचे मदें येता. एवरी डे इज कमिंग. आमचे मदें येता मात्र न्ही, आमचे भितर येता. इज कमिंग इन टू अस. पवित्र युक्करिस्त जावन आसा जेजूचें एका दिसा जावचें येणें. हांव चिंता तुमकां भावार्थ आसा, तुमी पात येतात जेन्ना हांगासर ह्या जाग मीस भेटयता. ती कोणसेक्राराची उतरां सांगता, हात त्या उंड्याचेर आनी वायनाचेर पातळून, बापा तूं खरोच पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. The bread becomes the flesh of God, body of Christ, and the wine becomes blood of Christ. आयलो गी जेजू, आयलो जाल्यार आयलो म्हणा, ना जाल्यार पळया भाव भयणीनो, आमी मस्त बडी सालतीं सतां लिपोवन दवरून क्रिस्तियानाचो काळ, क्रिस्त परतन येता, कांयच गुंतूनातले पण आमी करता. क्रिस्त येदोळूस आयला, ताचें दुसरें येणें जातलें म्हूण ताणें सांगलां. ताचें वैयक्तीक येणें आमचें थंय जातलें म्हणून ताणें सांगलां. खंयचो दीस तो वेळ आमकां ताणें सांगूंक ना, पूण एवरी डे इज कमिंग टू मीट अस. एवरी डे, हर एका दिसा जेजू आमचे मदें येता. देवान रचलेल्या सृश्टेंत देवाची पावलां जेजूच्या हजरपण आमी वळखा जाय. देवाच्या उतराच्या ध्यानांत जेजू आमचे लागीं उलयता म्हूण आमकां खात्री आसा जाय. तशें आमी देवाचे उतर वाची जाय. भाव बांदवपणाच्या एक तरान केदाळाक थंयसर मोगाचो समुदाय आसा, मोगाचे कुटाम आसा, मोगाचो मनशां आसात. देव येता, कित्याक देवाक दुसरें नांव ना. इज नथींग बट लव. आनी बाबा भयणीनो, प्रत्येक रितीन एका खेरीत भशेन जेजू पवित्र युक्करिस्तांत आमचे मदें आसा. लेट अस बी अवेअर ऑफ दीस प्रेझन्स ऑफ द लॉर्ड. आनी हर एका दिसा बाबा भयणीनो, ताच्या हजरपणान आमी जियेवया. केदाळ आमी ताच्या हजरपणान जियेता, आमकां संतोश. केदाळ ताचें हजरपण आमचें थंय ना, आमकां बेजाराय, आमकां दूख. देखून आमचें दूख जेजू संतोशान बदलून दी. आमकां हर एकल्याक आमच्या वैयक्तीक येण्याक
आता ताचे येणे ह्या संवसारांत जावचे ते विविध रुपांनी विविध सन्निवेशांनी आमी समजून घेवन आमच्या अंत घडये ती केदाळ येता आमी नेनाव ताका राखून रावूं जेजू आमकां कृपा दिवं दी. आनी जेजू परत्यान केदाळ येतलो पळय ते आमी नेनाव परत्यान येता आसतना जिव्यांची मेल्ल्यांची तो जरती करतलो. आमची जरती जातली आमी चिंतचे नाका आमी जरती जावचे ना. मेल्ली आनी जिवंत आसली ताजे समोर जरतेक उबी रावतली. बरें केल्ल्यांक ससनाचें जिवीत मेळटलें आनी वायट केल्ल्यांक ससनाची क्यास्त फावो जातली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. देखून भाव म्हयन्या क्रिस्त येण्याच्या काळार सोम्याच्या येण्या विशीं हांवें तुमकां थोडी समजून दिली. पयलें येणें ऑलरेडी जालां 2021 वर्सां पयलें प्रभाद्या मुखांतर बसयल्लो सोडवणदार आयला. मनशाचें रूप घेवन तो आयला. मनशा मदें मनीस तो जाला. आमचे मदें ताणें वस्ती केल्या. ताची महिमा आमी देखल्या. ताका आमी आपडला. तो आमचे मदें आसलो. दुसरें येणें भाव म्हयनो महिमे बरीत येणें जातलें. खुपांचेर मनशा पोतू येतलो तुमी पळयतल्यात. ही वील कम अगेन. बाबताच्या उत्सवान आमी सांगता जिव्यांचेर मेल्ल्यांची मनशी बी तो परत्यान येतलो. तिसरें येणें भाव म्हयनो वैयक्तीक येणेंय जातलें पूण खंयच्या घडये म्हूण आमी नेनाव. ही वील कम टू मीट अस. थोड्यांगे दोळस तो येवन ताणें आपोवन व्हेला. आमकांय एक दीस ताजे सांगाता तो आपोवन व्हरतलो. एक दीस आमी हांगासर कोणूच आसचे ना. मॅक्सिमम 70-80 या आनी एक 100 वर्सां पर्यंत आयल्यार कोणूच आमी आसचे ना. दुसरींच आसतली हांगासर. ही वास्तविकता. आर वी रेडी टू मीट जीसस पर्सनली वेन ही कम्स टू अस. बट ही इज कमिंग एवरी डे थ्रू वेरियस वेज. हर एका दिसा आमकां तो दुसऱ्या रुपांनी दुसऱ्या सन्निवेशांनी दुसऱ्या मनशा मुखार मेळटा. आनी सडीत मापान आमकां तो मेळटा आमच्या ल्हान भावां भयणी मुखांतर. प्रेज द लॉर्ड. स्वामीयान सांगलां म्हज्या ल्हान भावां भयणीक तुमी कितें केलें तें म्हाकाच केलें. देखून एक दयाळ करणी भावां भयणीनो ह्या क्रिस्मसाच्या वेळार आमी करया. आमच्या कनिश्ट भाव कोणीय तो जावं दी. एकल्याक सोदून काडया. अति दुर्बळ्या गरीब भावा भयणीक ताचे ते जेजूक पळोवया. कांय कितें आमकां करूंक जाता जाल्यार करया भावा भयणो. जावं बरो दुर्बळ्या भावाक जेवंक गत ना. जावं बरो ताका बिडार ना. जावं बरो ताच्या भुरग्याक इस्काला धाडूंक ताका तांक ना. आस्क समवन यूल गेट दॅट. मेनी वील गेट. आनी केदाळ आमी तसल्या कुमोक केली आनी क्रिस्मस आचरण केलें. दॅट वील बी द बेस्ट क्रिस्मस. देखून ह्या क्रिस्तियनाच्या काळार सोम्याच्या येण्याक ह्या पोरी आमी तयारी करया. जायत गे बरें ड्रेस ताणें घाला. ड्रेस सोबीत करा कांय तोंदरे ना. नवे ड्रेस शिवया. घरा येयल्ले मिनेचर घाला. लायट घाला. इल्लो गरदाऱ्याचो गोठो करा. इगर्जेक त्या आमी राती मिसा वचा सकाळीं बरें करून घरा येयल्ले परमोडाचें घाला. येणें तेणें बरें करून वचा. नो प्रॉब्लेम. दॅट्स रिक्वायर्ड. पूण तें म्हाका दिल्ल्या देवाक दिनवासतना असलें करूंक ह्या रितीन क्रिस्मस आचरण करूंक असाध्य जाल्ल्यांक जर तर तूं संतोश दिताय जेजून हाडलो संतोश तुका खूब मेळटा. एम आय रायट? जेजून हाडलो संतोश तुका हें क्रिस्ताचें येणें आनी हें येणें आमच्या काळजांत जावं दी. तो जेजू अशें करूंक आमकां प्रेरण दी. आमच्या ल्हानांतल्या ल्हान भावां भयणींतय ताका पळोवंक आमकां तो फोव करून दी. आनी आमचे वरीं कितें जाता तें करूंक आमकां प्रेरण दिवं दी. आनी ह्या वर्साचें क्रिस्मस आमी नेणांव आमकां आचरण करून दिवं. फोव करून दी म्हूण आमी मागया. आचरण जायचेच. सोम्याचो जल्मोड आसलो दबाज्यान आमी आचरण करी जायच. पूण तें आचरण करो अर्थ येवं दी. क्रिस्मस आमचें बरें जावं दी. तुमकां सगळ्यांक जेजू तुमच्या काळजांत परत्यान जल्मोन येवं दी म्हूण हांव मागता. आनी तो जेजू आमकां सगळ्यांक आशिर्वादांनी भरून दी. आमी होगडायलो तो संतोश आमकां तो फाटीं दिवं दी. भाव भयणीनो संवसार अजून भियान आसा. स्टील वी आर इन फियर. फाल्यां कितें जाता आमी नेणाव. क्रिस्मस आचरण करूंक आमकां फोव जाता की नांगे म्हणली एका रितीची भिरांत आसा. पूण देवाक सक्कड कळीत आसा. देव सर शक्तिवंत देव. देखून देवा कडेन आमी निरंतर मागया भाव भयणीनो हे संवसाराचेर आशिल्लें भियाचें वातावरण पयस जावं दी. संवसाराक संपूर्ण सुटका मेळोवन दी. स्वतंत्र रितीन देवाचें आराधन करूंक पवित्र सभेंत देवाक होगोळसूंक स्तुती करूंक देव आमकां फोव करून दी. आनी 2021 वर्सां पयलीं जल्मोन आयिल्लो जेजू परत्यान वैभवान येवचो जेजू
आमच्या वैयक्तीक भेटे वेळार आमच्या अंतीम घडी आमकां वैयक्तीक रितीन आपोवन व्हरूंक येवं सो जेजू. दिसपट ते विविध रुपांनी आमचे मदें येवं सो जेजू. आमकां सगळ्यांक ताच्या सोडवणेन जियोवचे भाग फोव करून दी. जेजू सदांच आमचे मदें तूं ये. तुका आमी स्वागत करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया.